देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जी कोण म्हजें उतार आयकून ते परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. वय हांगासर जेजू क्रिस्त आपणाच्या आवयच्या विशांत ओडपण उलयता. आपणाची आवय मरी मायन थंयसर उतार तिच्या गर्भांत घेतलें आनी तें मास जालें. आनी जेजूच्या बोवारी लोकांची खेट आसा आनी ती आयल्यांत ताचें उतार आयकूंक. तवळ ताची आवय भायर रावन देवाच्या उतराक खालतीमान परत घालचें आमकां जेजू दाखयता. मोरी माय कितली खालती जावन आसली. आपणाच्या पुता वयर अधिकार तिका आसलो. आपणाच्या पुताक अधिकारान तिका आपयत आसलें. पूण देवाचें उतार थंयसर परगट जात आसतना उतार तिचें थंय मास जाल्लें आनी उतराचो अनुभव तिच्या काळजांत जाल्लो आनी तिणें स्विकार केल्लें आनी खालतीमान घालन देवाच्या कामाक तिणें सोडून दिलें. आनी ती खुशी, देवाची खुशी ती जारी करनासली. आनी ह्या घडये जेजू क्रिस्त आपणाच्या आवयन केल्लें तें काम वर्तें जावन आसा. आनी तुमकांय तो अवकाश आसा. तुमकांय ह्या कुटुंबांत, म्हज्या कुटुंबांत, सर्गींच्या कुटुंबांत जियोंक एक अवकाश हांव करून दितां. जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी ती पाळटा म्हळ्यार म्हाका तुमी स्विकार करतात जाल्यार खंडीत तुमी म्हजें कुटुंब जातात. म्हज्या कुटुंबाचो एक सांदो जाता म्हणून जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आजय आपोवणें दिता. किर्तनकार म्हणटा, देवाचें उतार दिवो म्हजे वाटेक. वय जेजू क्रिस्ताची उतरां दिवो म्हज्या वाटेक. खंयच्या वाटेक? सर्गींच्या वाटेक. आमी पळयणारी सर्गींच्या वाटेची पळयणारी जावन आसा. जेजू क्रिस्त आमकां दिवो जावन ह्या संवसारी आयलो आनी तो दिवो जर तर आमच्या काळजांत जळटा जाल्यार पवित्रत्म्या बराबर आमकां ह्या भावार्थाच्या जिणेंत आमकां धांवूंक जाता. मात्र न्ही ह्या काळोखाच्या संवसारांत उजवाड जावन आमकां जियोंक जाता. आनी देवाचें उतार सर्गींची वाट आमकां दाखयता. आनी जेजू म्हणटा हांवूच वाट. आनी ही वाट आमकां उगडापी जायचे जाल्यार ताची शुभ वार्ता आमच्या काळजांत रोमाचें. आज काळीज आमचें दिचें जेजू क्रिस्ताक. मोरी मायन तिचें काळीज दिलें. तिचें गर्भ मात्र दिवंक ना, तिचें काळीज दिलें. आनी काळजांत मास जाल्लें उतार तिच्या गर्भांत येवन पावता. वय आज आमच्या जिणेंत काळजांत जर तर देवाचें उतार रुता जायत जाल्यार आमच्या जिणेंत तें परजळीत जाता आनी ह्या सस्नीक जिविताच्या वाटेंत आमी जैतेवंत जाता. आज जेजू क्रिस्ताची एकच एक आशा, आमी जैतेवंत जायचे. ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावन ताच्या सांगाता सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा. आमेन.